क्रिस्तते मुझा मुगाड़ भाव भयनीनो देवस्तुति वर्सासो निमानो दीस ऐसो आनी फल्यांता हूँ नू आमी अनेक देवस्तुतीचे वरस सुरू करता हूँ आनी या निमाने दिसा जेसू आमकां कितें करूंक सांगता तो सांगता जागृत रवा जागी जाया ताचे येण्याक सदांस तयार रवा तो येतलो सदांस येतलो आमच्या जिविता. तर भवानो भयनीनो त्याच सोम्याचे उतर आता आमी ऐकोव्या. लुका प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. तुमचेरस सत्रायसो दोळो दवरा. फेस्ता मार्चांत अमल पियोन्यांत आनी हे जिनयेच्या राटावळींनी तुमचे अंतस्करणां धाड्डी जातीत आनी तो दीस चिंत नतल्या वेळार पास पडुल्ले बरी तुमचेर येत. संवसारांत जियेतल्या सुमेस्त मनशांचेर तो ये दीस येतलोस. देखून घडची आसात त्या सर घडितांतले तुम्ही शाबितायेन सुटोंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावूंक तुम्ही योग्य जायशे खळा नासतना मागणे करून जागृत रावा. देवाचे उतर हे. भाव भयनीनो सोम्याचे उतर आमकां आयच्या दिसाक जागी रावा जागृत जाया सदांस मागणे करात. कित्याक सुमी येवचार आसा. पसुबीत उतरां भवार्थी मनशांक सुमयान दिवचें जावन आसा. जागी जाया जागृत रावा कळनासतना मागणे करात. कित्याक हांव कोणाचेर पातयेवन आसा तो सुमी येतलो. जागृत रावचे. कोण आपल्या जिवितांत जागृत आसा ताका कसलीच अपयना. खंयच्याय अनवारांक अवगडांक तो सांपडना. सांपडता जाल्यार तो जागृत ना म्हणलो अर्थ. आज काल आमी पळयता जायते लोक कश्टोन आसात. जायते लोक हेने तेने धावन आसात. पर्यार सोदून आसात. ताका आपयतात हाका आपयतात तांकां उलो मारतात. तेदेसपोर जाल्यात. कित्या पासून आपल्या जिविताची जागृतकाय तांचे ते ना देखून. आनी आमच्या जिविताची जागृतकाय आमी खरेपणी आसा करूंक जाय म्हणली सुम्याची आशा. आनी त्या वावरांत आमी कळमीत नासतना वावरूंक जाय म्हणलें सुमी आमकां सांगता. भाव भयनीनो जर आमी रस्त्यार वेता आसतना हेने तेने पळयलें हांव जाल्यार आमी रस्त्यार वेतावंगी वा मोटार वा खंयचे एक गाडी आमी चलोवन व्हरता आसतना हेने तेने पळयलें हांव जाल्यार सारके वाटेन आमी चलतले आवंगी वा घरा रांदता आसतना कितेंय हेने तेने पळोवन सडीत मीठ वा खार घालें जाल्यार तें खाण आमकां सेव जाता गी. बिलकूल ना. जागृतकाय आमची त्या वेळार आसूंक जाय. त्या वेळार मात्र कसलोच अपय कसलेच कश्ट ते सरयनांत. भाव भयणीनो जागृतकाय म्हणटा आसतना म्हाका एका काणयेचो उगडास येता. हे भुरगे खेळून आसले घरांत आनी खेळटा आसतना एकल्या चेड्याचे वाच निकळून पडलें.
आनी भुरगे सोदूंक सुरू केलें, कोणागे वाच मेळ्ळें ना, ते निराशी जावन आपआपल्या घरा गेले, पूण एकलो भुरगो मात्र चिंता हांव कशें मनीस सोदून काडटा म्हूण, आनी सवकास आपलें काण तो धरनीक कुशीन व्हरता आनी धरनीक तो लागयता, आनी त्या दळा टक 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 म्हळ्यार त्या वासाचो आवाज ताका आयकता, आनी ते आयकल्लेंस खंयसर तो आवाज आयकलो त्या जाग्यार तो पावता, वाच सोदून काडटा आनी त्या भुरग्या फाटी दिता. भावा भयणी न्हू, ते भुरगे वाच पडटा आसतना कंगल जाले, हेणें तेणें धांवंक सुरू केलें, पूण तांच्या त्या सोदनांत आवाज आसलो देखून कंगालपणान ते बुडलेले देखून तांकां वाच मेळोंक ना. पूण तो भुरगो जाणा जालो की हांवें आवाज करूंक नसो, कंगल जावंक नसो, हांवें ओगी रावंक सुरू करूंक जाय. सवकास त्या मौनपणांत त्या वाचाचो आवाज आमी सोदून काडूंक जाय, आनी खंडीत ते वाच आपणाक मेळटले म्हणलो भरवसो आनी ती समजली ताका आसली, आनी ताका लागून ते ताका फावल जाले. भावा भयणीनो, जागृतकाय सोमी आशेता, देवातय आमी एक जावं, देवाक आमी सदांच आयकूंक, ह्या संवसारांत कितें घडटा तें आमी समजून वरवण त्या प्रकार जिवंक. आनी हेंस आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता, तीन संगतींत तुमी जागृतकाय वापरा. कितें तें? फेस्ता मार्चांत जागृतकाय वापरा, आमल पियोन येतान पयस रावंक जागृतकाय वापरा, आनी ह्या चिन्हेच्या राटावळेनी पयस रावंक जागृतकाय वापरा. केदाळा तूं ह्या तीन संगतीची सत्राय तूं घेनाय, ते दळा तूं संसारी जाताय, ते दळा देवाची वळख तुका मेळना, देवाक तुजे कडेन उलोवंक तूं सोडिनाय, संसार मात्र तुजे कडेन उलयता, देव तुजे कडेन उलोवंक शकना, तुका तुजी मोत उसवाडावंक तो शकना. बगार ह्या संसारांत ताच्या संगतींतच तूं वेतलोय, आनी निमाणें जातलें तुजें रडणें दान केल्लो न्ही ह्या संसार. ह्या संगतींत हांवन अलग रावंक तुवें शिकोवंक जाय, आनी केदळा तूं अलग रावताय, ते दळा तुजें अंतस्करण दाड्डे करूंक तूं सोडिना. भाव भयणीनो, पयली जागृतकाय आमी वापरूंक जाय आमच्या जिवितांत. खोट्या स्पिरित आतां खोट्या स्पिरित आतां आमी जागृतकाय आसा करूंक पळोवंक जाय. संवसारांत देवसार म्हणलो आसा, यमकोण म्हणलें आसा, सैतान म्हणलो आसा, सैतानाच्यो वाटो आसात, ताळण्यो आसात, पूण आमी कितें करूंक जाय? ह्या संगतीक बली जावचें न्ही? बिलकूल ना. ह्या संगतींत रावन आमी मेकळे जावंक आमी सदांच कळमी नासतना तयार करचे, वावुरचे, ते जावन आसा आमची सांगवाळ, आमची जागृतकाय. भाव भयणीनो, ह्या खोट्या स्पिरितांत रावन आमी कशें अलग रावचे? जेसून आमच्या बापा मागणेंत आमकां शिकयलां, ताळ्ळेंत पोडानांतले बरी आमकां राखण व्हर, ताळ्ळेंत पोडानांतले वरवीं आमकां राखण व्हर. कित्याक? देवसार म्हाका सदांच नाडून आसा, देवसार म्हाका सदांच सोदून आसा, देवसार म्हाका सदांच लागड काडूंक तयार आसा, देवसार म्हाका सदांच सर्गींच्या रासान पयस व्हरूंक राखण आसा. भाव भयणीनो, हो अवकास ताका दिनाय, आमकां देवातान मेकळे करचो अवकास ताका दिनाय, आनी ताका लागून पयल्या सुवातेर आमी ह्या खोट्या स्पिरितांत रावन सैतानांत रावन देवसारांत रावन अलग रावंक शिकोवंक जाय. केदाळा तूं अलग रावंक शिकनाय, ते दळा
तू सैतानाचे वाटो तू घेता ये आणि तू सू सैतान जाता है तुझ्या जीवित देवसार भाई ना भाव बहिणीनो काही लिपवून ना तो आमच्या स्वार्थी चिंतन असा स्वार्थी वाटेन तो असा स्वार्थी जीवनान तो लिपोवन असा केदळा आम्ही आमच्या जिवितांत स्वार्थी जाता हो ते दळा तो देवसार आमचे जावन भायर येता आमकां पदकाक तो पडाशें करता देवाच्या संमता जावन आमकां पयस करता हे जावन आसा ताची वाट आनी ताका लागून सांत पेद्रू आपल्या पत्रांत अध्याय 5:8-9 सांगता जागी जाया जागृत रावा कित्याक तुमचो दुस्मान देवसार एका सिंहा वरी गोरोस घालून आसा आनी कोणाक गिळचे म्हूण तो सोदून आसा ताका लागून भावार्थांत थीर रावा धड रावा सैतानाक पयस करा म्हणलें आपोवणें सांत पेद्रू आमकां दिता तर भाव भयणीनो आमचे झूज आमच्या पेल्या विरोध न्हय आमचे झूज सैताना विरोध काळोखेच्या पदवे विरोध आमच्याच पातकी सैमा विरोध आणि ही जागृतकाय आमच्या जिवितांत सदांच आम्ही आसा करूंक जाय आणि हेंस आपोवणें जेजू आमकां दिता खोट्या स्पिरितांतावन अलग रावंक आमकां आपोवं आनी दुसरें आपोवणें भाव भयणीनो आमकां आसा मरणाची तयाराय सदांच करची मरणाची तयाराय सदांच करची मरण एक फोट न्हय ती एक नीज गजाल तुका जाय वा नाका ते तुझ्या जिवितांत घडतास घडतलेंस कोणेंस ह्या संगतीदां सुखारी मारूंक जायना तुझ्या जिवितांत ते येतलेंस ये जेस केदळा येतलें हांव आनी तूं नेना देव मात्र जाना पूण हांवें कितें करूंक जाय म्हज्या जागृतकायेन सदांच कळमीत नासतना म्हज्या मरणाक तयाराय हांवें करची तशें म्हळ्यार सिमेस्त्रे वचून थंयसर बसचें म्हूण अर्थ न्हय तशें करूंक वचनाकात मरणाची तयाराय म्हळ्यार हांव म्हज्या देवाते सदांच आसा म्हणलो भावार्थ आनी त्या भावार्था प्रमाणे हांवें सदांच जियोवची ही जावन आसा मरणाची तयाराय भाव भयणीनो एक नवार्थीक जाणारी सांगता मोर्न म्हणले एक तालवार सर्वांक एकच लेख कातरता आम्ही साहित्य संगतींनी ऊस सकयल म्हणले दिसोंक पुरो पण मोर्ना घेता आसतना आम्ही सर्व इक्वल 100% इक्वल कोणी इल्लो मरसो सोड मरसो म्हण ना सगळे मोरचे आम्ही आणि ताका लागून हाची गंभीर आता आमच्या जिवितांत येवंक जाय मरण न्हय कुडीची मरण अत्म्याची जेजू सांगता मरणाक तयाराय करची म्हळ्यार म्हजे अत्म होगडाय नासतना आमी जिवचे खोटेपणाच्या जिवितांक आमी लब्ध नासतना खोटेपणाच्या जिवितांत आमी बुडो नासतना देवाच्या मोगांत आमी सदांच वस्ती करून पळोवचे आनी ह्या मदे कितले कश्ट येवं दी संकश्ट येवं दी कितेंय जावं दी कोणीय येवं दी म्हाका म्हज्या देवाच्या संबंदतावन देवाच्या मोगातावन आमकां मेकळें करूंक कोणाकच साथ दिना ही खात्री म्हज्या जिवितांत येवंक जाय ही जागृतकाय दुसऱ्यान भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी आसा करची मदर तेरेसा कोलकत्ताची सांगता तुजें जिवीत पयल्ले आनी निमाणें जिवीत म्हणलें बरी आयच्या दिसा तूं जिये सगळो तुजो मोग तुज्या पेल्याक दी हेरांक तूं सदांच बक्षी हेरां कडेन तूं बऱ्यान उलय कित्याक फाल्यांचो वेळ तुजे थंय ना फाल्यांची घडी तुज्या हातांत ना ही घडी आसा तुज्या हातांत संपूर्ण कायेन जी जियोंक तूं मुखार सर भाव भयणीनो मरणाक तयाराय करची म्हळ्यार अशी जागृत कायेन सोम्याच्या संबंदांत सोम्याच्या मोगांत हांवें आनी तुवें जियोवचे आनी तिसरी जागृतकाय सोमी सांगता ताच्या येण्याक तयाराय जावन रावचे ताच्या येण्याक हांवें तयाराय करची कोणाच्या येण्याक न्हय सोम्याच्या येण्याक हांवें तयाराय करची आनी हेंस सांत पावल सांगता
तुम्ही काळोखाची मुरगी नाही, तुम्ही उसवडाची मुरगी, तुम्ही अंकरांनांत तो दीस सोरापुरी तुमच्या जिवितांत येऊंक, तुम्ही काळोखाची मुरगी झाल्या देखून काळोखांत नांत पूण उसवडाची मुरगी तुम्ही झाल्या देखून उसवडांत आसात। आणि ही खात्री आमकां कितें करता, सोम्याच्या येण्याक राखोवंक आमकां सडूर बाडता। भाव भयणीनो चिंतया, आमच्या घरा सयरी येतात जाल्यार आनी खंयच्या दिसा येतात म्हूण सांगती जाल्यार कितलो संतोश जावंसना, पूण ती सांगनासतना येतली म्हूण ती जाल्यार सदांच आमी राखून रावतले हांव न्ही गे। आं तशेंच सोम्यान येता म्हणा पूण केदळा येता तें आमकां सांगूंक ना, पूण आमचें काम त्या सोम्याक सदांच हांवें राखून रावचें। भाव भिनीनो जेसून नुसतो सांगला न्ही गी, बागी तो साकोर केदळ आपलो दोनी फाटी येता आसतना जागृत रावचो, आनी केदळा जागृत जाल्लें तो पळयता ते दळा तस्स धरी ताची सेवा करतलो, ताचे वर्ते प्रतिफळ म्हाका आनी तुका जावंक जाय ना। सोम्यान आमची सेवा करची आनी केदळा ह्या संवसारांत म्हजी जिवीत हांव जियोन आसता आसतना सोम्याच्या येण्याक हांव तयार करता जाल्यार हांव बागी। तर सोमी आमकां आमचे थंय कस दळा कशें येता, भाव भिनीनो सोम्याक उलो मारता आसतना सोमी येता, सोमे कडेन मागता आसतना सोमी येता, सोम्याचें उतर वाचता आसतना सोमी येता, आमच्या पेल्या कडेन उलयतना पेल्या मुखार सोमी म्हजे कडेन उलयता। पळया भाव भिनीनो जेजूचे वांटो विचित्र, जेजूचे वांटो आमकां समजनात, पूण जेसू आमचे थंय तो सदांच तो येता, येवकारिस्तांत प्रत्येक जाण आमचे थंय तो येता, आनी ताच्या किसड निमाणे भाव भयणीनो जेसू आमचे थंय येता आमच्या मरणा वेळार आमकां सगळींच्या रासाक आपोडोवचे खातीर। आनी तिसरी जागृतकाय म्हज्या जिवितांत हांवें सदांच आसा करूंक पळोवंक जाय। तर भाव भयणीनो आज आमी सना जावया जागृतकाय म्हज्या जिवितांत हांवें सदांच आसा करूंक, कुडीची भलायकी हांवें पाळीचें जाल्यार हांवें बरें खाण मात्र खावंक जाय, पाड खाण खावंक जायना, वीक पिवंक जायना, भलायकी हाडच्यो तसल्यो संगत्यो मात्र हांवें खावच्यो, आनी अशें कुडीक भलायकी हांव दिता। अत्म्याक भलायकी हांव कशें हाडटा, केदळा हांव मागता, जेसून म्हणा जागृत रावा आनी सदांच मागा, मागण्या मुखांत्र म्हज्या अत्म्याची जागृतकाय ह्या संवसारांत हांव आसा करूंक पळयता, आनी केदळा हांव मागिना ते दळा म्हज्या अत्म्याक मरण हाडटा, केदळा हांव मागता म्हज्या जिवितांत हांव धादोसकाय हाडटा, म्हज्या जिवितांत हांव जिवीत हाडटा, सोम्या खातीर जियेता म्हणलें तें ती खात्री म्हाका आनी तुका मेळटा। तर भाव भयणीनो सोम्या तें आमी निराशी जावचें नाका, ह्या संवसारांत आमी आसलां जाल्यारी दुखेस जाल्यारी आमी सोम्या थंय पळोवया, सोम्याची वाट आमी सोमकुया, सोम्याक आमी सदांच आयकुया मागण्यांत, आनी खंडीत जावन तसो सोमी म्हजे थंय सदांच आसा म्हणली खात्री सदांच म्हज्या जिवितान मेळटली। हेंच भाग म्हाका आनी तुका सदांच फावो जावं दी, आमेन। मोगाचें न्हू संताची जिणये कथा आठाच्या तांच्या मेटांनी कार्यक्रमांक तुमकां मोगाचो स्वागत। आज आमी डेनीस आनी रिडेम्प्टस म्हणल्यार कार्मेलीत मार्तीर भगवंतांचें स्मरण करता। तर मुकलो थोडो वेळ ह्या संताचे जिणयेचे विशयांत समजून घेवच्यान करचया। पयल्यान भगवंत डेनीसा विशयांत समजोव्या। डेनीस 1600 December 12 फ्रांसांत जन्मलो। तरण्या प्रायरच तो फ्रांस आनी पोर्चुगलाच्या नौकादळाक सिरवलो। स्पेन इंग्लंड आनी अमेरिका राष्ट्राचे पोयणकर्न तो 1619 भारताक पावलो। तारून सुलोवच्यांत निस्सीम जावन आसुल्लो तो नक्षा सोडोवच्यांत प्रवीण जावन आसुल्लो। ताणें सोडयल्ल्यो थोड्यो नक्षा आजुनूय ब्रिटीश म्युजियमांत आसात। नावीक जावन आसुल्लो तरी डेनीस शिगुणी जिवन जियेतलो आनी सर्वांक मानवल्लो जावन आसुल्लो। गोंयांत आसतना पुरसत मेळटना तो कार्मेलीत कोवेंताक मागण्यांक म्हूण वेतालो। थंयच्या फ्रादींच्या जिणये वरवीं तो इतलो प्रेरीत जालो की कार्मेलीत फ्राद जावंक कोवेंताक भरती जालो। 1638 ताका याजकी दिक्षा लाभली। आतां आमी कुर्सोसो भगवंत रिडेम्प्टसा विशयांत
थोडे समजून घेऊया. कुर्सचो भगवंत रिडेम्पटस पोर्चुगलांत 1598 इसवेंत जल्मलो. आपल्या देशाच्या सैन्यांत भरती जाल्लो रिडेम्पटस भारताक आयलो. तो ताच्या पात्यांनी आणि प्रामाणीकपणाक नांव वाडलो. तो ही गोंयांत कार्मेलीत कोवेंताक भरती जालो. 1598 इसवेच्या सप्टेंबर 28 तारखेर हे दोगी कार्मेलीत सुमात्रा म्हळ्यार द्वीपाक पोर्चुगलांच्या पाटींत एका मिसांवा खातीर गेले. थंय तांकां बंदी केलें आनी कथोलीक बवार्थ सांडून इस्लाम धर्म स्विकार करूंक तांकां बोवाळ केलें. हें करूंक इनकार केल्ल्या तांकां त्याच म्हयन्याच्या नोव्हेंबर 29 तारखेर बाले तोपून जिवेशी मारलें. 1900 इसवेंत पापा लियांव तेराव्यान ह्या दोगांय माटिरांक भगवंत म्हूण पासारलें. डिस्काल्स्ड कार्मेलीत वर्दीचे पयिल्ले माटीर म्हणलो गौरव तांकां पावो जालो. मुगाचे न्हू, हे दोगी जण भगवंत सैनीक जावन आसले तरी देवाचें आपोवणें स्विकार करन कार्मेलीत जाले. मात्र न्ही, मिशनरी जावन सोम्यांच्या नांवा खातीर आपणाच्या जिवाचें बलिदानच तांणी केलें. तांचें स्मरण करच्या ह्या संदर्भी आमी आमच्या जिवितांत आमच्या भावार्थांत वाडोवंक आनी ह्या भावार्थाक उतरां तशें करण्यांनी साक्ष जावंक प्रयत्न करया. ह्या नियाळांत वांटो घेतल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. भगवंत डेनिस आनी रिडेम्पटस आमा पसून विनती करात.